भोव मोगाचेनो मोरयमायेच्या कथाबेन काळजा समर्पिल्लो हो शनिवाराचो दीस सांती सेम त्रिंदादेक आमी समर्पण दिवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. हांव तुमचो देव जातलो आनी तुमी म्हजी मोगाची परजा. प्रवादी एझेकिया अध्याय 30:7 ओळ 20:7. Prophet Ezekiel chapter 37 verse 27. The Lord God promises that he will be our God and we are his beloved people. So let us welcome the Lord in the Holy Eucharist. So मी आज जो पवित्र सक्रमेंतान होडा मोगान आनी होडा भक्तीपणान स्वागत करया, ताजें आराधन करया, मान आनी महिमा ताका आमी दिवया. गावन तें गीत A20 on page number 30, hymn number A20 A20 पान नंबर 30. मान आनी महिमा आराधन तुका समया. Somya हरी एक दिन भी सर्गी संसारी सर पड़ता तुझे चरणी. माननी महिमा आराधन तुका सोम्या. देवपण तुझे लिपो मनशा कुडगेवन आयलो. वेळा काळा पूर्वी देवा सोवे आसलो. देवपण तुझे लिपो मनशा संसारी सर पड़ता तुझे चरणी. माननी महिमा आराधन तुका सोम्या. मनशा पुता तुम्ही उंच भारत हांव समेस्तांक म्हजें तें एकवटायतलो. समी आज जेजूक आमी उंच बारया मोगाचें न्हू, तो आमच्या खातीर मनीस जालो, सडवण धरतो, आमच्या खातीर जीव दिल्लो, तो आमच्या खातीर अक्रेसो तें रगत व्हारोवन आमचें तें एक जावन आमकां ताच्या मोगांत आनी एकवटान बापा लागीं राजी कर सर्ग उक्तो गेलो. तो आमच्या सांगाता सासनाक सर्गींचे राज आमकां फावो करूंक व्हडा अत्रेगान तो आसा. ताका मान आनी महिमा दिवन ताचें आराधन आमी करया. निमान्या त्या जेवणा मोगा मंदा मेंदिलो. सेवेन जीवी जोरो पायशी सांचे धुले. निमान्या त्या जेवणा मोगा मंदा सेवेन जीवी जोरो पायशी सांचे धुले.
तुझ्या उघडा साकारात म्हणून सौम्या तुवे शिसाका दे दिलो मान आणि महिमा आराधना तुका सौम्या हर एक दिबी सर्गी संसारी सर पडता तुझे चरणी मान आणि महिमा आराधना तुका सौम्या आराधना तुका सौम्या महिमा तुका सौम्या हालेलुया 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 अर्गा तुका सौम्या होगळा तुका सौम्या वाखणी तुका सौम्या वंदन तुका सौम्या वर्णिपात तुका सौम्या नामान तुका सौम्या मान तुका सौम्या नमस्कार तुका सौम्या राजवडकी तुका सौम्या पदवी तुका सौम्या वंदित हांव तुका वर्णित हांव तुका गायत हांव तुका परगडत हांव तुका हालेलुया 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 हाले हालेलुया हाले हालेलुया. समी जेजू आमच्या लागीं उलयता मोगाचें न्हू जशें आमी भाग्यवंत हप्त्याक प्रवेश करूंक तयार जाल्या समी जेजू आमच्या लागीं उलयता जो हांवच्या वांजेलांत अध्याय 8 वळ 20-50 आनी 1 गॉस्पल ऑफ सेंट जॉन चॅप्टर 8 वर्स 51 सतस हांव तुमकां सांगता जो कोण म्हजें उतर पाळटा तो केदींच मरण देखचो ना. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा सतस हांव तुमकां सांगता जो कोण म्हजें उतर पाळटा तो केदींच मरण देखचो ना. समिया जेजू तुवें सतस म्हाका सांगलां तुजें उतर पाळटा तो केदींच मरचो ना. तो ससनाच्या जिविताक उतरता तुजे थंय ससनाक जियेता बापाच्या मुखामळांत परजळीक जाता मरियमा येते सांता भक्तां सांगता आनी आंज बडव्यां सांगता तुज्या सर्गींच्या राज्यांत ससनाक आमी जियेतले हांव असलें भाग आमकां फावो कर. वय समिया जेजू तुजें उतर पाळूंक आमकां कृपा दी. तुजें उतर धाडून आमच्या पिडेस्तांक गूण कर. आमच्या मदें आसल्या गरजेवंताचे गरजो तूं फावो कर. सगळे वस्तू तूं वदक सोंदी अजापान तूं कर वेचमितान तूं कर महत् कार्यान तूं कर. वय समिया जेजू तूं भोव वर्तो जावन आसाय. 50 आनी 8 वळीर समी जेजू आमकां म्हणटा गॉस्पल ऑफ सेंट जॉन चॅप्टर 8 वर्स 58 सतस हांव तुमकां सांगता अब्राहम आसचे आदींच हांव आसा. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा सतस हांव तुमकां सांगता अब्राहम आसचे आदींच हांव आसा. वय समिया जेजू हांव सत मानता हांव तुजेर विस्वास दवरता हांव तुजेर पातयेणी दवरता. सतस तुवें म्हाका सांगलां अब्राहमा प्रास वयल्यानच तूं आसाय. तुमचो आरंभ तुमचो शेवट तुमचो आल्फा तुमचो ओमेगा तूं ससनाक जियेताय. तरी तुवें म्हाका विसलाय तुवें म्हाका नांवान आपयलाय तुजो पाटलावदार म्हाका केलाय. म्हज्या सोडवणे पासत तूं कुर्सार मेलाय. वय समिया जेजू तुजे थंय हांव ससनाक जियेतलो सर म्हजी पातकां बगसतली तुजे थंय हांव ससनाक जियेतलो. हालेलुया होसाना हालेलुया. मोगाच्या समिया जेजू थंय आमी ससनाक जियेतले हांव देखून देवा बापाची देवा पुताची आनी पवित्र आत्म्याची स्तुती महिमा कर. मोगाच्या आमचो वेळ ह्या बोपय सक्रामेंता मुखार भोव अपुरबायन करशिया. ह्या बोपय सक्रामेंतान मोगाच्या कुर्पे वयर कुर्पा तुमचे थंय वळोन येतली. वय कितले भक्तीपणान भावार्थान विश्वासान स्तुती महिमा करतले तुमी तितली कुर्पे वयर कुर्पा तुमच्या कुटुंबांत वळटली. कोणा खातीर तुमी मागतात आवय बापांक पासत या भाव भयणी पासत काजरी जिवितांत घोवा पासत बायले पासत या भुरग्यां पासत नातरां पासत या इराणांत शांती समाधान येवच्या खातीर या सगळ्या संवसारांत वय शांती समाधान स्थापन जावच्या पासत आनी आमच्या भारत देशांत कसलीच अर्थीक अडचणी विशयी जावन
तर LPG गॅस या कसलेच वाहनाचे इंधन द फ्युअल उणें पडनाशें. आमची मोगाची मनशां सगळ्या संवसारार आसा तांकां वय बरें काम मेळाचें, पिडेस्त आसात आनी गूण जायचें, आशिर्वाद आनी बेसांवां आयच्या काळार देवातां देवन येशे मोगाचें न्हू आमी भक्तीपणान मागया. B74 पेज नंबर 76 पान नंबर 70 आनी 6 कंतार नंबर B70 आनी 4 74. देवा बापा स्तुति महिमा, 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 देवा बापा, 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 देवा बापा. जेजू सम्या स्तुति महिमा, जेजू सम्या स्तुति महिमा, जेजू सम्यक स्तुति महिमा, जेजू सम्यक स्तुति महिमा, जेजू सम्या स्तुति महिमा, जेजू सम्या स्तुति महिमा, जेजू सम्या, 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 जेजू सम्या. पवित्रात्म्या स्तुति महिमा, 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 पवित्रात्म्या, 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 पवित्रात्म्या. Alleluia, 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 alleluia. Praise God and pray for all your needs. The Lord will provide for every one of your needs. God is the provider. He is Jehovah Jireh, Yahweh Yireh, God the provider.
सोर वस्तू तुमकां वदकसून दितलो. ही जहोवा राफा, ही जहोवा रफिका, गॉड द हीलर. तुझे हरी एक पिडा गुण करतलो. भावार्थान माग ताच्या लागीं गुण करची दैवीक सकत ताचे तान व्हळोन येतली. ही गुण करची कृपा तुझे ते व्हळोन येतली. वैज असो वैज जहोवा राफा, जहोवा रफिका तो जावन आसा. तुझ्या जिवितांत जैत लाभयतलो, जैत यशस्वी समृद्धी लाभयतलो. जहोवा निसी आमकां जैत लाभोवचो देव. जहोवा निसी परीक्षा बरयल्या तुवें 10वी बोर्ड एग्जाम. तुवें चिंतलें की 60 मार्क्स तुका येतले, बऱ्यांतले बरे रिजल्ट तुका फावो जातले. PUC बोर्ड एग्जाम बरयल्या, बऱ्यांतले बरे रिजल्ट तुका येतले, हाय डिस्टिंक्शन तुका मेळटले. तुवें खंयच्या कॉलेजींत खंयच्या इन्स्टिट्यूशनांत तुका प्रवेश जायचे. यू विल बी ब्लेस्ड विथ द बेस्ट ऑफ इन्स्टिट्यूशन फॉर युअर हाय स्टडीज. You will have all the success in your IELTS, OET, in your job interviews, in your business, whatever work that you have undertaken. In all your undertakings, you will be prosperous and glorious. Surrender your life to the Lord just now, right now. Call on the name of the Lord. You and your household will be saved. Call on the name of the Lord. समया जेजूच्या नावाचेर भावार्थार विश्वास दवर, ताचें नांव उलो कर. जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर. Jesus, son of David, have mercy on me. Hallelujah, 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 hallelujah. हो मोगाच्यानो, जेजू म्हज्या लागीं तुज्या लागीं व्हडा मोगान उलयता. जुआंवचो वांजेल अध्याय 8 वळ 51. गॉस्पल ऑफ सेंट जॉन चॅप्टर 8 वर्स 51. सतस हांव तुमकां सांगता, जो कोण म्हजें उतर पाळटा तो केदींच मरण देखचो ना. ट्रुली आय टेल यू, whoever hears my voice and lives according to my word, he will never see death. होय मोगाच्यानो, समया जेजूचें उतर आमी स्विकार कर. त्या उतरा प्रमाणे आमी जियेल्यार आमी मरण देखचें ना. कित्याक समी जेजू मोगाच्यान आशेता हांवें आनी तुवें सासनाक ताचे सवें जिये जाय म्हणून. एक भयण अनिता मारिया म्हणली, इस्रायल तावन 2 दिसां पयलें म्हाका फोन करता. तें तिच्या जिवितांत तें एक व्हड आकांताचें घडून जाल्लें मात तितल्या भितर ती म्हणटा ती भायर गेल्ली, येवन आसली ह्या पैणकर नासली एका बसार. त्या वेळार थंयसर सैरान जालें. कित्याक आतां झुजाचें वातावरण, तांकां सैरान जाता आनी तशेंच तांकां मॅसेज येवंक सुरू जातात फोनार, वय जागृत रावा, अपाय आसा. आनी तितल्यार तें सैरान येतच या तें अलर्ट येतच बस ड्रायव्हरान बस थंयच रावय जाय, लोकांनी धांवा जाय, खंयच्याय जाग्यार आसल्या बंकारा भितर वचून तांणी सुरक्षीत रावा जाय. बंकार म्हळ्यार धरणी भितर थंयसर जागे आसतात. कित्याक झुजाच्या वेळार मिसायल्स येतात, मिसायल सांगतात तातूंत बॉम्ब आसतात. मिसायल पडटा आसतना बॉम्ब पडटात आनी जायतो नस जाता, जायत्या जाणांक जिवाकय अपाय आसा. आनी त्या वेळार बस रावय जें आसलें कितें की ड्रायव्हरान बस येयल्लें मुखार व्हेलें. मुखार व्हरून परतून सायरान जातना थंयसर बस रावयलें. बसार आसलीं सगळीं देंवन धांवता म्हणटा आसतना तितल्या भितर खंयसर पयलें बस रावय जें आसलें थंयसर ताणें रावना त्याच जाग्यार मिसायल आयलें, व्हडलें सयत आनी पडलें आनी ह्या लोकांच्या दोळ्या मुखारच थंयसर आसलें एक खार सगळें बस्ट जालें, पिटो जालें आनी उजो जालो. आनी जर तर तें बस ह्या ड्रायव्हरान सायरान आयिल्ल्या तक्षण त्या जाग्यार रावयलें जाल्यार त्या बसार आसले सगळे मरते आसले आनी व्हड एक अवघड जाता आलें, व्हड एक नश्ट जाता आसलो. देखून हात पांय कांपले त्या बसार आसल्या पैकी. आनी त्या बसार आसली ती भयण आनी त्या मरिया ते हांगासर तक्षण फोन करून सांगता ती बसार आसतना सयत दैवीक लोरेतन मंदिराचें आराधन आनी मिसाचें बलिदान ती पळोवन आसा. थंयसर तें आराधन पळयत आसतना थंयसर तिका मेळिल्लें तें देवाचें उतर जावन आसा. जॉबाच्या बुकांत अध्याय 1 वळ 10. जॉब चॅप्टर 1 वर्स 10. सर्वेस्पर देव जॉबाच्या भोंवतणी आनी जॉबाच्या घराच्या भोंवतणी आनी ताच्या सर्वस्वाच्या भोंवतणी एक ताणें संरक्षणाची वंय घालून ताका आनी ताच्या संगतीक संरक्षण दिलां. तशेंच जॉबाच्या हाताच्या हर एका वावराचेर येवजणेचेर सर्वेस्पर देवान आशिर्वाद घाल. तशें हर एका वावरांत ताणें समृद्धी आनी प्रगती जोडिशें केलां. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. हें देवाचें उतर ती आपणा इतल्या सांगून आसली मात्र
म्हज्या भोंवतणी सर्वेस्पर देवान म्हज्या संरक्षणाची वय गेल्या. गांवांत म्हजो पती आसा, म्हजी भुरगीं आसा, तांचे भोंवतणी एक उजा अशी वय गेल्या. म्हजें म्हणलें आस्तबदी घर आनी जें कितें आसा ताचे भोंवतणी देवान एक संरक्षणाची वय गेल्या. हें ती नियाळ करनासली, देवाचें उतर ती स्विकार करनासली. आनी ती म्हणटा देवानच म्हाका राखलें आनी सांबाळलें. तें मिसायल येवचें आसलें म्हज्या भोंवतणी. दोळ्यांक दिसना तसलो उज आसो, एक पागोर आसा, संरक्षणाची वय आसा. समिया जेसूची वेंग म्हज्या भोंवतणी आसा. देखून हांव देवान म्हाका निवारलें. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. वय मोगाचें न्हू, सर्वेस्पर देवाचें उतर आमी पाळटा आसतना सर्वेस्परा देवा थंय मोगाचें न्हू आमी सासणाक जियेतल्या मोगाचें आमकां मरणाची भिरांत ना. आमी मरणांत मोगाचें न्हू आमचें जिवीत अखेर जायना. सासणाच्या जिविताक आमी उतरोन मेळटा. आनी एक जोडें हांगासर येवन देवाक अर्घ आनी होकलाव दिता. कित्याक एक भयण हांगासर रेतेरेक आयिल्ली आनी हांगासर रेतेरेक येता आसतना येवच्या पयलेंच तिजें डिवोर्स जाल्लें आनी तिच्या पती तावन ती मेकळी जाल्ली, विंगड जाल्ली. मात न्ही तिणें घोवाचेर थंयसर कोर्टांत जायते पयशे लगभग 1 करोडा वयर पयशे मेळाचे आपणाक घोवा तावन त्या डिवोर्सा वेळार वेगळा सारा वेळार म्हणून ताचेर तिणें वत्तड घाल्लो. आनी तशेंच जायत्या तरान लॉयरा माकांत्र तेज्या घोवाक जायत्या तरान कश्ट दगदणी तिणें दिल्ली जावन आसा. आनी ताका परतून कोर्टाक व्हरून व्हेल्लें जावन आसा. आनी अकरेक डिवोर्स जाल्लो, वेगळा सार जाल्लो, पूण आनीकी चडीत पयशे जायचे म्हणून कोर्टांत तिणें फिर्याद मांडली जावन आसा तिच्या घोवाचेर. जिवितांत तिका शांती नातली, समाधान नातली. हांगासर रेतेर करता आसतना देवाचें उतर तिच्या जिवितांत आयलें. आनी विशयी जावन मालाकी प्रवादिचो बूक अध्याय 2 वळ 16, मालाकी चॅप्टर 2 वर्स 16. सर्वेस्पर देव तिच्या काळजांत उलयलो, हांव लग्ना विच्छेद असो खांठळटां, हांव लग्ना विच्छेद खांठळटां. आय हेट डिवोर्सस. हें देवाचें उतर तिच्या काळजांत येता आसतना जेजूचें देवाचें उतर तिणें स्विकार केलें. हांव तें जियेतलीं, म्हज्या घोवाक हांव डिवोर्स दिवचें ना, हांव ताचे तान मेकळी जावचें ना. जें देवान जोडलां तें हांव विंगड करचें ना. हांवें सूख केली कोर्टा वचून, पूण आतां कोर्टांत हांव डिवोर्साचें पेपर आयलां तें केवल एक पेपर मात्र म्हणून हांव तें पिंजून घालतलीं आनी म्हज्या घोवा थंय एकवटतलें. आनी ती हांगा तावन रेतेर जाल्या उपरांत चड आनी चड मागण्याची जाली. आनी तिचो तो स्वार्थ पयशे जायचे, घोवाक जायते कश्टून ताच्या कुटुंबांत तावन पयशे काणगेचे, घोवाक जायची शिक्षा जायची, घोवान निराश जायची, देदेस्पर जायची, असले सगळीं बोगणां गेलीं. घोवाक तिणें बक्षिलें, घोवा खातीर मागलें आनी फाटीं गेल्या उपरांत घोवा लागीं राजी जावंक हर प्रयत्न तेणें केलें. दुसऱ्या मुखांत्र घोवाक मेळोवंक, घोवा लागीं राजी जावंक आनी घोवा लागीं राजी संधान करून दोगांय हांगासर रेतेरेक आयलीं. म्हणटा ती दोगांय रेतेरेक आयलीं. सांगाता रेतेर करून हांगासर एकामेका बगसून हांगासर ती एक जालीं. आनी उपरांत वचून तांणी डिवोर्साचो फाटीं काडलो आनी परत्यान काजारी सक्रामेंतांत भोव आपुरबायेन जिवन आसात. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आनी ती हांगासर केदाळ आयल्यार ती म्हणटात, फादर आमी जर तर समियान जेजूचें उतर आयकनातलें जाल्यार त्या मालाकीच्या प्रवादीच्या बुकांत अध्याय 2 वळ 16, सर्वेस्पर देव लग्ना विच्छेदनाचो खांठाळो करता. हें देवाचें उतर आमी आयकून तें पाळिनातलें जाल्यार आमी आमच्या पातकान मरतें आसल्या. त्या उतरांतय समियान आमकां एक नवें जिवीत दिलां. आज आमी मोगान जिवन आसा, एकामेका खातीर मागोन जिवन आसा. सदांय न्हिदूं वयच्या पयलें देंबयेर पडोन आमी मागता. सदांय काजाराच्या दिसा आमी दिल्ली ती भासावणी परतून करून सदांय एकामेकाचो हात धरून मागून आमी न्हिदूं येता. सकाळीं उठून आमी सांगाता मागणें करता आनी सांगाता आमी मिसां वयता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मोगाचें न्हू, देवाचें उतर जो पाळटा, समिया जेसूचें उतर तो पाळटा, तो मरण देखचो ना, समी जेसू म्हणटा. आनी समी जेसू मोगाचें न्हू आमचो कितलो मोग करता, आमच्या खातीर मोगाचें न्हू तो जीव दिता. जेसू सगळ्यांनीतल्यान बरी खरीत गेलो, पूण लोक ताचे विरोध जालो, ताचो द्वेश केलो. जेन्ना जेसून म्हणे जो कोण म्हजें उतर पाळटा तो केदींच मरचो ना म्हणटा आसतना फारिजेव शास्त्री सगळे हांसले आनी त्या काळाचे जुदेव ताचेर हांसले आनी तांणी चिंतलें हो पिसो जाला, हाचेर देंवसर आयला, मरण सयत देखचें ना म्हणटा, कोणी मरा ना म्हणटा अशें ताणें सांगचें गी. आनी उपरांत ताका तांणी लगाड काडूंक नाश करूंक तांणी चिंतलें. आनी तांचे पैकी कायफास म्हणलो, जेरुसलेमाचो देवाळाचो तो मुखेल याजक, अशें म्हणटा जुवांचो वांजेल अध्याय 11 वळ 50,
सगळें रस नास जावच्या बदलाक परजे खातीर एक मनशान मरचें बरें. जॉन चॅप्टर 11 वर्स 50. सगळें राष्ट्र नास जावच्या बदलाक परजे खातीर एक मनशान मरचें बरें. मनशाची चिंता पळया. राष्ट्र म्हणटाना तो कैफास आपणा विशयांत आनी आपल्या लोकां विशयान चिंता. आपणान वचच्या खातीर, आपणान कुशालकायेन जियोनच्या खातीर कोणेय एकल्यान मरचें बरें आनी त्या नासरेच्या जेजून मरचें बरें. तेंचो मोगाचें न्हू सर्वेस्पोर देव कितें म्हणटा. जो हांवच्या वांजेलान 3ऱ्या अध्यायान 16व्या वळीर आमी वाचता. जॉन चॅप्टर 3 वर्स 16. देवान ह्या संवसाराचो इतलोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ताणें समर्पण दिलो. आनी ताज्या पुता तें सत म्हणटाल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्या हर एकल्यान बादशावी चडच्या खातीर. ह्या सर्वेस्पर देवा बापाच्या उतरांत मोगाचें देव म्हजो तुजो कितलो मोग करता की म्हणून मोगाचें आमकां स्पश्ट जाता. तो आमचो मोग करून आपल्या एकल्याच पुताक समर्पण दिवन तो पूत कुर्सार मरोंक तो त्याग सॅक्रिफायस करता. तेंच मनशांचो स्वार्थ आनी अबस्वार्थ पळया. आपणान जिवनच्या खातीर हेरांनी मरा जाय, हेरांक कश्ट जाय, हेरांक शिक्षा जाय, हेरांक शिराप पडा जाय आनी हांवें जियें. मोगाचें असलो विपर्यास आमी पळयता. आतां आमी ह्या भाग्यवंत हप्त्याक आमी प्रवेश करता आसतना आज शनिवार, फाल्यां पांचांव असो आयतार जेजूचे कश्ट आमी नियाळटले फाल्यां. आनी उपरांत केवळ 5 दीस उरले आमचे उपवासाचे, प्राचिताचे, मागणे करचे, कुर्सा वांटकर मागणे करचे आनी बरें वाचप वाचचें आनी दान धर्म करचें. आनी हे 5 दीस तरी मोगाचें भोव भाग्यवंतपणी सोमियाच्या एकवटांत आमी जियेवया. सोमियाचो मोगाचें आमी पाटलाव करया. त्या वेळार मोगाचें सोमियाच्या काळजाचो अत्रेक चड आनी चड मोगाचें आमकां आज समजता. आयच्या पयलें वाचप एजेकियल प्रवादच्या बुकांत 30 आनी 7 अध्यायान थंयसर 22वी बोड. एजेकियल चॅप्टर 37 वर्स 22. इस्रायलाच्या पर्वताचेर हांव तांचें एकच राष्ट्र करतलो आनी तांचेर समेत तांचेर एकलोच राजवट चलयतलो. आनी थंयसर 20 आनी 7 वळीर आमी वाचता वर्स 27. म्हजो निवास तांच्या मदें आसतलो, हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी परजा जातली. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मोगाचें सर्वेस्पर देवाच्या काळजाचे एकच जात्रेक त्या जेरुसलेमाच्या पर्वताचेर म्हणजे मोगाचें जेरुसलेम म्हळ्यार देवाचें शहर. आनी देवाचें शहर खंय आसा मोगाचें सोमिया जेजून कुर्सार मरोन आमकां नितळ करून आमचें काळीज, आमचें अंतस्करण, आमचो आत्मो देवाचें जेरुसलेम देवाचें देवाळ केलां. आमच्या काळजान देव वस्ती करूंक आशेता. मनीस मोगाचें कित्याक झगडटा? मनशान मोगाचें आपल्या काळजांत आसल्या देवाची महिमा तांणी होगडायल्या. थंयसर देवसरा सैतानाक दवरलां, 10 उपादेश मोडल्यात. देखून मोगाचें मनीस झुजता. इरानाचें तें झूज पळया. भोंवतणीचे देश अमेरिका, इस्रायल, जॉर्डन, पालेस्तीन सगळीं एकामेका झुजतात. मात न्ही गाल्फाच्या देशांचेर इतली मिसायल्स पडून आसात. आमचो लोक कितलो भियोन आसा, कावजन आसा. जाल्यार मोगाचें जायतीं अजापां वेजमेतां जावन आसात. बहरेनांत जावन म्हाका थोड्यांनी फोन केलें, कुवेटांत थोड्यांनी म्हाका फोन केलें, फादर आमच्या घराच्या कुशीनच मिसायल पडले आनी बॉम्ब पडले. आमी रोडार वता आसतना आमच्या मुखल्यार ते मिसायल येवचे आमी पळयलें. पूण जशें जॉबाच्या बुकांत अध्याय 1 वळ 10 सर्वेस्पर देवान बसयलां. आमच्या भोंवतणी देवान संरक्षणाची एक वंय घालन आमकां राखलें आनी सांबाळलें. देखून दैवीक लोरेत्र मंदिराचें आराधना आमी केदाळे पळयता. पळय मोगाचें दैवीक लोरेत्र मंदिराच्या आराधनाद्वारे सर्वेस्पर देव मोगाचें आमच्या हरी एकल्यांच्या भोंवतणी, आमच्या घराच्या भोंवतणी, आमच्या मोगाच्या मनशांच्या भोंवतणी, आमच्या आस्ती बदिकाच्या भोंवतणी, आमच्या सर्वस्वाच्या भोंवतणी एक संरक्षणाची वंय घालून देव आमकां राखता आनी सांबाळटा. आनी आमच्या सर वावरांत आमी अभिवृद्धी ग्रेस्तकाय चडशें करता. आनी सर्वेस्पर देवाची आशा जावन आसा मोगाचें देवान आमच्या काळजांत वस्ती करी जाय. आमी ताची मोगाची परज जाय जायत आनी आमच्यो देव जाय जाय. तर आमकां मोगाचें मरण आसचें ना. आमच्या कुडीच्या मरणांत आमी सासणाच्या जिविताक उतरोवन वेतल्या. असले मोगाचें भाग, असले आशिर्वाद, असले बेसांव आमकां दिवच्या खातीर समी जेजू कुर्सार मेलो. तर त्या बोपय सक्रामेंताचेर मोगाचें आमी दिश्ट घालया. समी जेजू आशेता आमी ताका आमचो देव करून घे जाय म्हणून. व्हडा मोगान ताका आमच्या काळजाचो राय करून घे जाय म्हणून. व्हडा मोगान ताज्या मोगांतच आमी जियेसे म्हणून. समी जेजू तुज्या मोगांतच हांव जियेता. ह्या भाग्यवंत हप्त्यान हांव तुजे कश्ट नियाळ करता. मात न्ही तुजे कश्ट म्हज्या काळजांत हांव सदांच जगोवन दवरता. म्हजें काळीज तुज्या कोर्साच्या पांयांच्या खिळ्यांक तें खिळाय. तुजे तावन केदेंच मेकळो म्हाका करिनाका.
तुज्या कुर्साचें मरण केन्नाच हांवें विसरनाशें. तुज्या कुर्सा मुळे उबें रावन तुज्या अमोलीक रक्तान हांवें नितळ जायशें कर, पवित्र जायशें कर. म्हज्या जिविताच्या कश्टांक संकश्टांक दगदवण्याक हांवें भियेनासतना, निराश जायनासतना, देस्पर जायनासतना तुजे थावन येवची ती कुरपे वयर कुरपा हांवें जोडचें कर. आनी म्हज्या जिविताच्या कश्टांक फुडकार पयस मी जेजू तुका मानता तसलें महिमेचें जिवीत जियोंक म्हाका फोव कर. तोच म्हजो बरवसो, तोच म्हजो भद्र आसरो. Tu sumia borboso, tu sumia badrasro, rakshak tu dai dimso, chin Jezusa zai dimso. मोगाचें न्हू, जो कोण आज जनान दिवसाचेर शिता तांच्या सांगात आमी संतोष पावता, तांकां आमी वेरी हॅपी बर्थडे म्हणटा. जॉन अँटनी डिसोजा, केम्मण. सबीना लोबो, इंग्लंड. सिंथिया सिक्वेरा, ताने, मुंबई. जोविल डिसोजा, विजयडका. मास्टर शॉनित प्रवीण पुत्रन, 4th birthday. 60th birthday of Sister Priscilla D'Souza. 88th birthday of Urban Pereira. 8th birthday of Warren Ruhan DeMello. Eliza D'Souza Mulki. Pauline D'Souza. Sister Priscilla D'Souza, Bethany sister, 60th birthday. Balkunje Bettu House and Medlin Convent Mulki. तशेंच काजाराचो वार्षिक दिवसाचेर शिता तांच्या सांगात आमी संतोष पावता. थोड्यांनी नव्या घराचें उक्तावण केलां, नवें फ्लॅट घेतलां आनी थोड्यांचो कुमगार आसा, पयलो कुमगार आसा, जुबले आसा. तुमकां समेस्तां आमी अभिनंदन पाठयता, देवाचें आशिर्वाद मागता. देवाक अर्घ आनी हुकलाप दितात. वसंत आनी मारिटा फेर्नांडीस आनी कुटुंब बेंगलोर तांव. सांत आंतोनीच्या मानाक एलियास तावरो बाजपे. For blessings received by intercession of Mother Mary, Gracie Clifford D'Souza Miyar. For all the favors received, Juana Pinto, Flossie Rodriguez Kulshekar, Benedicta D'Souza Bolkunje, Nancy Samuel, Sant Antoniच्या मानाक जायती आशिर्वादां बेसांवां मेळ्ळ्यात. सर्जरी बऱ्या तरान जाल्या, काम जालां, कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळ्ळां, झुजाच्या जाग्यार व्हड आपायांतले देवान निवारलां. मिसायल्स पडले लागींच पूण देवान निवारलें. व्हड आकांतांतलें देवान निवारलें. गांवाक पॉयंट करून गांवांत कुटुंबा सांगात रावन झुजाच्या वातावरणान सयत पाटी आपल्या कामाच्या जाग्यार वचोंक, इस्रायलाक वचोंक साध्य जाल्ल्या पासत ती देवाक अर्घ आनी हुकलाप दितात. भुरग्यांचे देणे लाभलेल्या पासत, जायत्या वर्सां जावन प्रेग्नन्सी नातली पूण देवान तें फावो केल्ल्या पासत, सैरीक जाल्ल्या पासत, काजाराच्या कार्याक सगळी तयारी बऱ्या तरान जावंक फावो केल्ल्या पासत, पयशांची विलावारी जाल्ल्या पासत, बँकांत जावन लोन मेळिल्ल्या पासत, घेतिल्ले पयशे पाटीन दिवंक देवान फावो केल्ल्या पासत, IELTS OET एग्जामांत पास जाल्ल्या पासत, बरी विजा मेळिल्ल्या पासत, परमनंट रेसिडेन्सी मेळिल्ल्या पासत, भुरग्याची पिडा आसली, ऑटिझम ती पिडा उणें करून आतां भुरगो संपूर्ण बरो जाल्ल्या पासत, काळकय पिड्यांतले देवान निवारलेले पासत, गॉल ब्लॅडरान फातर जाल्ले तांतले देवान निवारलेले पासत, व्हड कॅन्सर पिड्यांतले देवान निवारलेले पासत आनी सर्जरी बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत, सर्जरीचे घाय गुण जाल्ल्या पासत, आजपर्यंत असलो मोगाचो मनीस बेगीनच घरा पाटी आयिल्ल्या पासत, घरा वचोंक एक वाट नातली, रस्तो नातलो, एक बरो रस्तो, एक वाट देवान अजापानी ती फावो केल्ल्या पासत, चिंतिल्लें काम वेळार जाल्ल्या पासत, भायर पडिल्लें भांगार मेळिल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. अर्घ आनी होगलाप तुका समिया जेजू विविध त्या सांग खातीर मागोंक उलो दिला. आमी मागया सर भुरगीं परिक्षेक बरयतात तांतूंनी बरे रिजल्ट काडून घेवन पास जावचे पासत. डॉमिनिक डिसोजा, माय मदर्स लिसी इज मोर हेल्थ प्रॉब्लेम्स टू चेंज माय मदर्स वरीज अँड हेल्दी अँड प्रोलॉंगड हर लायफ. निनिमॉन एन. तशेंच सर पिडेस्तन उडास करता. रुही लोबो, war between nations to be resolved and peace may prevail. Veronica Lobo, Derebail, for the intention of good health. Arun, Diana and family, Dubai. SSLC exam to do well and have good marks. Lloyd, Jason, Rebello,
बाजेल आनी तशेंच पात्निसा फेर्नांडीस मुल्की तिच्या विशेष ते सांग पासत आनी IELTS OET एग्जामांत पास जावंक बरें काम मेळोंक चड वय स्टुडंट्स मेळोंक ट्युशनाच्या क्लासींत आनी आपणाक आसता तो दिसपडतो ग्रास वाडोवंक चडोवंक आनी तशेंच परगांव वचोंक साध्य जावंक थंयसर पर्मनंट रेसिडेन्सी मेळोवंक वय थंय शिकच्या जाग्यार वचोंक जावन ह्या झुजा वरवीं त्या शिकच्या जाग्याक त्या एका देशाक वचोंक देवान वेळार फावो जावचे पासत डिलिव्हरी आसा ती बऱ्या तरान जावंक आनी डिलिव्हरी वेळार आवय थंयसर पैण करूंक अशें ता झुजाच्या वातावरणान असाध्य जालां तें जावच्या पासत परगांव पैण करून गेल्यांत भोवंक गेल्यांत ती बऱ्या तरान सुरक्षीत फाटी येवच्या पासत आस्पत्रेंत असलो पिडेस्त फाटी वेळार फाटी येवच्या पासत कॅन्सर पिडा गुण जावच्या पासत मागोंक उलो दिला आमी सगळीं सांगाता मेळोन मागया आयक आमचें प्रार्थन येसम्या आमचें प्रार्थना येसुम्या तशेंच आमी मागया मरण पावल्या समेस्त मालगाड्यां पासत पुलगतील त्या सर आत्म्या उडास करता शांती नोरोन्ना आनी कुटुंब मँगलोर तावन तशेंच त्या वाटेन लिना तावरो आनी बनिफेत सिरील तावरो पुलगतील आत्म्या उडास करता प्रेसिल्ला आनी पीटर त्या वाटेन एंटोनेट जोसेफ एटिंजियन कुवेट देवादीन बर्जोही जोसेफ केटिंजियन कुवेट लॉरेन्स नाझरेत वालेन्सिया हेलेन फेर्नांडीस JB सल्डाना आनी क्रिस्तीन सल्डाना कॅन्जार कारकळा SN पिंटो बेलतांगडी पॉल आनी पास्किन डिसोजा किरें सिसिलिया मॉरिस मिनेजस एलिझाबेथ फेर्नांडीस 25th डेथ एनिवर्सरी ऑफ सेलिन डिसोजा 25th डेथ एनिवर्सरी ऑफ लुईस डिसोजा नाराबी कुटुंबात मरण पावल्या समेस्त तांचो उडास करता पिया सिक्वेरा ससनास विषय दी तांकां येसमिया निरंतर प्रकाश तांचेर फंगोती समाधानेन ते विशय घेवन दी आमेन सरलेल्या मरण पावल्या समेस्त भारताचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन ते विशय घेवन दी आमेन दिमेर पडया नमस्कार करया बोपय सक्रामेंताचे आशीर्वाद आमी जोडी बोपय तुझ्या नावान सोम्या भक्तीना आमी जमल्या भेटोंच्या कामकाजां बलिदान दयेन आमकां तूं फावो कर धन्या घेवच्या तुजें दैवीक वरदान बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो भोव मोगाचेनो आज शनिवाराचो दीस मरियमाच्या खातावेन काळजाक समर्पिल्लो दीस फाल्यां तावन पांचशांवाचो हप्तो तर मरियमाच्या काळजाक आमी लागीं जाता आसतना मरियमाय त्या कुर्सा मडी उबी रावली जेजूचे सगळे कुर्साचे पाशांव आपल्या काळजांत तिणें जगोवन दवरले आमी जेजूच्या कुर्सा मडी उबे रावच्याक तयार जावया आज हो शनिवाराचो दीस दैवी कोलो रेतेर मंदिरांत रेतेरेचो दीस सकाळीं 9 वरां तावन दनपारां 3 वरां पर्यंत विशेश रेतेर आसतली ह्या रेतेरीन ती आमी वांटो घेवन चड आनी चड कुर्पा आमचेर आमी जोडून घेवया ह्या मिसाचें बलिदान आमी भेटयता आसतना आमची पातकां आमची अस्कतकाय आमी वळखून घेवया सम्या जेजू तूं पातक्यां कापोंक आयलो आमचे पातक आमी वळखून घेता हांव सम्या काकूत कर सम्या जेजू तुजे कुर्साचे कस नियाळ कर आमी आमच्या पातकाक मरण पवित्रपणाक जियोंक तुवें उलो दिलोय तरी ह्या तुज्या उल्याक संपूर्ण तरान समर्पण दिवंक आमी सुकल्या आमची काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर तुवें आमकां विशेश कुरपेचे दीस उपवास प्राचित मागणें पवित्र वासप आनी दान धर्म करून तुवें आमकां उलो दिलाय पूण ह्या सर संगतींनी आमी तुज्या महिमेक जियेनांतल्या पासत आमी भक्षणे मागता हांव सम्या काकूत कर सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो
आमेन. प्रार्थोया. देवा आमच्या बापा मनशाची सोडवण तू निरंतरी करताय, तरी ह्या काळार अधिक भरपूर कृपेन तुझ्या परजेक तू दादोशी करताय. तुझ्या हे विंचून काडलेल्या परजेचेर प्रसन्न जावन तुझी दयाळ दिश्ट घाल आनी नव्यान जल्माल्यांत आनी नव्यान जल्मोवची आसा त्या सगळ्या तुझ्या भुरग्यांक तुझ्या मोगान राख आनी सांबाळ. आमच्या सुमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, जो खरो देव तुझ्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या सासना. आमेन. एजेकियल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें. उपरांत तांकां सांग, सरस्पर देव अशें म्हणटा, ज्या ज्या राष्ट्रांनी इस्रायलाची भुरगीं गेल्यान थंयची हांव तांकां भायर काडटलो. सगळे कडेन शिंपड्यांतल्यान तांकां हांव एकठांय करतलो आनी तांच्या काशा देशांत हाडटलो. देशांत इस्रायलाच्या पर्वताचेर हांव तांचें एकूच राष्ट्र करतलो आनी तांचेर समेस्तांचेर एकलोच राजवट चलयतलो. ती परतून केदींच दोन राष्ट्रां जावचीं नात, दोन राज्यांनी तांचे वांटे जावचे नात. आपल्या मुर्ती आनी कांट्याळ्यांच्या वस्तू वरवीं ती दुसऱ्या खंयच्याच पथका वरवीं ती आपणाकच परतून केदींच बसलोवची नात. तांणी म्हाका विश्वासघात करून केल्ल्या सगळ्या पथकांतलें हांव तांकां निवारतलो आनी तांकां नितळ करतलो. तेन्ना ती जातली म्हजी परजा आनी हांव जातलो तांचो देव. म्हजे सेवक दावीद ताचो राय जातलो. ताका सगळ्यांक एकच गवळी आसतलो. ती म्हज्या आज्ञा प्रमाणे जियेतली आनी म्हजी कायदे सत्रायेन पाळटली. जो देश हांवें म्हज्या सेवका जाकोबाक दिल्लो आनी ह्या देशांत तुमचे पूर्वज जियेतले, त्या देशांत ती जियेतली आनी तांची भुरगीं आनी तांच्या भुरग्यांची भुरगीं थंय सदांकाळ जियेतली. म्हजो सेवक दावीद ताचो फुडारी जातलो. हांव तांचे कडेन एक शांतीचो करार करतलो. ससनाक ताकतलो करार तो जातलो. हांव तांचेर आशिर्वाद घालतलो आनी तांकां वाडयतलो. हांव म्हजी पवित्र स्थान तांचे मदें स्थापीत करतलो आनी ते सदांकाळ तकतले. म्हजो निवास तांचे मदें आसतलो. हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी परजा जातली. म्हजें पवित्र स्थान सदांकाळ तांचे मदें आसतलें. तेन्ना हांव सरस्पर इस्रायलाक पवित्र करता म्हूण राष्ट्र वळखतलें. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब, जसो गवळी आपल्या हिंडाक तकता सरस्पर आमकां सांबाळटा म्हणात. जसो गवळी आपल्या हिंडाक लागता तसो सरस्पर आमकां सांबाळटा. जनांगानो, सरस्पराचें उतर आयकून घेया. पयशिल्या करावळी गांवांनी ते परगट करा. इस्रायलाक दुसवटायलेलो तांकां एकठांय करतलो. गवळी आपल्या हिंडाक सांबाळटा तशेंच तो तांकां सांबाळटलो. जसो गवळी आपल्या हिंडाक तसो सर्वेस्पर आमकां सांबाळटा. सरस्परान जाकोबाक गुलामपणांतलो सोडयलो. ताचे प्रास बळवत आसलेल्यांच्या हातांतलो तांकां बचाव केलो. ती सगळीं जातलीं एक सियोन दोंगरार गितां गातलीं. सरस्परान दिल्ल्या उत्तीम देणी भोगूंक ती एकठांय जातलीं. आपलो जबाब, जसो गवळी आपल्या हिंडाक तसो सर्वेस्पर आमकां सांबाळटा. जेन्ना युवक याजकी आनंदान नासतलो, येवाक तशेंच प्रायवंत विशाल बरी जातलीं. तांचें रुदान संपवन तांकां हांव संतोश बरीत करतलो. तांणी आपली खंत दूख सांडून आनंद बरी जातलीं तांकां बुजयतलो. जसो गवळी आपल्या हिंडाक तसो सर्वेस्पर आमकां सांबाळटा. उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया.
तुमची सर पातकां तुमचें तावन हुमटून काडा म्हणटा सरेस्पर आनी एक नवें काळीज आनी नवें मन तुमचें थंय रचा. वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरीत राया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सांजोवा प्रमाणे समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सुम्या. मोरयेची भेट करूंक आयिल्ले सबार जण जुदेव जेजून केल्लें तें पळोवन ताका सत मानूंक लागले. पूण तांचे मदल्या थोड्यांनी फरिसेवां सरशीं वचोन जेजून केल्लें तांकां सांगलें. तितल्यार प्रधान याजकांनी आनी फरिसेवांनी सानेद्रीन सभा आपयली आनी सांगलें, हो मनीस सबार आश्चर्यां करीत आसा आनी आतां आमी कितें करचें? आमी हाका असोच सोडून जाल्यार सक्कडी ताका सत मानतले. तवळ रामागार येवन आमचे देवाळांनी राष्ट्र देसवाड करतले. तांचे मदलो एकलो कायफास म्हणलो, त्या वर्साचो श्रेश्ठ याजक म्हणालो, तुमी कांयच नेणांत. सगळें राष्ट्र नास जावचे बदलाक परजे खातीर एक मनशान मरचें बरें म्हण तुमी चिंतून पळयनात. हें ताणें आपलेस्तकी म्हणलें न्ही. बगार त्या वर्साचो श्रेश्ठ याजक आसता ताणें प्रवाद केलो की जेजू राष्ट्रां खातीर मरचो आसलो. राष्ट्रां खातीर मात्र न्ही, देवाच्या शिंपडोन गेल्ल्या सर भुरग्यांक एकठांय करचे खातीर. त्या दीस तावन जुदेव जेजूक जिवेशी मारूंक साधनार आसले. देखून जेजू जुदेवां मदें बहिरंग भोंवचें सोडून आरण्याच्या गडीर आसलेल्या प्रांत्याक भायर सरून गेलो. थंय आपल्या शिसां सांगाता मेळोन एफ्रायम नांवाच्या शहरांत पावलो. जुदेवांची पास्क परब लागीं पावलेली जाल्ल्यान परबे आदी आपणाक शुद्ध करून घेवचे खातीर नाडांतलो जायतो लोक जेरुसलेमाक गेलो. थंय ते जेजूक सोदून आसले आनी एकामेका म्हणटले, तुमी कितें म्हणटात? परबेक तो कांय येना जायत गी. समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. वाखाणी तुका क्रिस्ता. बापा दिता आमकां म्हूण परता. तुस्को आमचो समर्पिता. दीस पडतो वा आज भेटयता. भोंवडो जावन कूड जेजूची वायनाका कांस रक्ताची. ताचेत बदल जिणी आमची करच्याक सेवा सर लोकाची. आमी सर भुरगीं आयल्या आमकां समर्पिता. दयेन गे बापा काणीक आमची दर तुबो जर कुरपेची. भावा भयणीनो, आमी भेटोवचें हें मिसाचें बलिदान आमच्या गरजा आनी त्या सवां सवें सर पदवीदार दिवपाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. आमच्या तें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे नक्की आपुयच्या दवा सर्वेस्पर म्हणून घेव. सर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा, तुजें नांव उशारून पवित्र स्नान घेतल्यांक नवें जिवीत दिवन सासणाच्या जिवितांत तूं तयार करताय. तुज्या साकरांची दानां आनी मागणी मानून घे आनी तुजेर विस्वास दवरतल्यांचे अत्रेक सुफळ कर आनी तांची पातकां धुवन काड. क्रिस्त आमच्या समया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसो. तुमचे सवें आसो. आमची काळजां आमी उबारुया. सरस्परातूय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक आमी धीन वासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, आमी तुका धीन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या पुताच्या कश्टा मरणा वरवीं सगळ्या संवसारांत जिवीत मेळ्ळें आनी आमची काळजां करूंक पावलीं तुज्या महिमेची वाखणणी. आपल्या कुर्साच्या उतरां त्या बळान जेजून संवसाराची नीत केली आनी आपली पदवी फांकयली. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां संगाती आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवा. सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका
बापा तूं खरोच पवित्र, सगळें तुज्या पवित्र आत्म्यांत तुवें रचलाय आनी तुज्या पवित्र शेवटा पवयताय. त्याच पवित्र आत्म्या धडून ही आमची देणी होंड आनी वायन तुज्या पुता आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जायशें पवित्र कर म्हण आमी मागता. संवसारांत असलेल्या आपल्या ताणें सदांच मोग केलो, पूण पवित्र बाबा तुवें ताका महिमेवंत करचो वेळ पावतस ताणें आपलो मीत मेर नासलेलो मोग दाखयलो. ते जेवणार आसतना ताणें आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पूंची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा, तेच परीन जेवण जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक हरराचें रगत, पातकांचें भक्षण मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हे म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा, भावार्थाचो घोट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतो. मोगाळ बापा आमच्या सोडवणेचो आमी उगडा संभ्रमता. जेजू मेलो, मेल्या मदें देवलो, पुनर्जिवन जालो आनी तुज्या उजव्या हाता चडला म्हणून आमी परगटता. आनी तो वैभवान परतून येतलो म्हणून ताची वाट पळोवन तुका मानता आनी अख्ख्या संवसारा सोडवण दिता तें बलिदान ताची कूड आनी रगत आमी तुका समर्पिता. बापा तुवेंच तुज्या पवित्र सभेक दिल्ल्या भलयेचेर तुजी नदर घाल आनी एकाच उंड्यांत आनी कालसीन वांटो घेतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकेच कुडींत मैपासान एकठांय आनी तुज्या महिमेच्या मानाक जेजू सभे एक जिवी बली आमी जावंक निर्मी. बापा जांचे खातीर आमी ही भेटवणी करता त्या समेस्तांची काकूत कर. लियो आमच्या भाग्यवंत बापाची, पेटर आमच्या गोळी बापाची आनी समेस्त तुज्या मणयारांची, तशेंच ही भेटवणी करतल्या तुज्या सर भुरग्यांची तूं काकूत कर. शकी क्रिस्ताच्या शांतींत मरोन गेल्या त्या आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. सगळ्या मेल्ल्यांक तुज्या सुखाच्या राज्यांत घे. दयाळ बापा ओंकार मरिये देवाचे माये संगती, भाग्यवंत सुजयतीचो पती आनी धर्मदूता आनी भक्तां बराबर आमा समेस्तां तुज्या भुरग्यांक ससनाच्या सुखांत तुज्या मुखामळाच्या परजळांत संतोष भोगूंक फावो कर. त्याच क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं ताजे उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं ह्या संवसाराक वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा, सर्वंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. इराणांत आनी सगळ्या संवसारांत शांती समाधान रास करचे पासत भक्तीपणान आमी मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां दाळ्ळेंत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सबस्त कायदी सर्गींचे भाग आनी आमच्या चडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सरपातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय. त्याला जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्तांच्या सस्ता. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ्ळें. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी आमकां हर एकल्यांक वैयक्तीक जिवितांत कुटुंबांत आनी ससमारा माया मोगान आनी एकवटान जियोंक फावो कर. जो जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदांकाल तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. माया मोगाचो गुर्त संतोषान वांटून घेवया. शांती तुमकां, समाधान तुमकां, पीस बी विथ यू. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती. हो आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आमकां
सोडवण दिवच्या पासत कुर्सार ताणें मरोन ताची कूड मोडल्या ताचें रगत वरयलां. ह्या ताच्या दैवीक जेवणाक आपोवणें मेळ्ळेली आमी सर्व सुभागी. सुमिया तुवें म्हजे भितरचे भाग म्हाका म्हाका फावना पूण ज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवितां आमकां सांबाळूं. आमेन. सुमियादिकान सर्गीचे ओशानात्मी जिनियेचे दैविकी नातामकां मोगान येकावचे ती सोमिया देने तुजे जिविता सोवुंडो तुमकां हांव दितां सस्ती जिविता तुमकां आपयतां घेया खाया अमर जाया सर्गीचे मनाक दादोसया. प्रार्थुया. महिमेवन देवा आमच्या मोगाळ बापा, जेजूच्या भोव पवित्र जेवणान तूं आमकां पोसताय, ताचे वरवीं देव सैमाची आमकां वांटेली कर म्हण आमी नम्रतेन मागता. तुज्या पुता जेजूचे नावी सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो आनी सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. आमेन. आनी पास्काच्या सांजेरच हांगासर देवी कलोरेत्र मंदिरांत एप्रिलाच्या 5 तारखेर मोगाच्यान विशेष पास्कांची रेतीर आसा ती तुमी सगळीं नाकात. पास्काच्या फेस्ता दिसा येवंक जायना जाल्यार सोमार या. यू कॅन इवन कम ऑन 6th एप्रील सोमाराच्या दिसा 6 तारखेर येवन प्रेस्तरा पर्यंत दनपारा पर्यंत विशेष पास्काच्या रेतीरांत विशेष पेकवणी आसा, विशेष सुटका आसा, विशेष पवित्र आत्म्याचो अभिषेक, बरी भलायकी आनी सर आशिर्वादांची रेतेर ही करूंक मोगाच्यान विसरा नाकात. वडा सोरा तुमच्या घरांत भुरगीं आसात 10वी शिकची या PUC शिकची, तांकां मोगाच्यान सेमिनरी वचोंक धाडूंक तरबेतीचें विशेष शिबीर आसा. एप्रिलाच्या 11 तारखेर सांजेर म्हणजे शनवारा सांजेर 4 वरां भितर किऱ्यांत दामस्कट्टे आमची सेमिनरी आसा. किन्निगोळी म्हणल्यार लागीं म्हणजे आमच्या मुल्कितावन 7 किलोमीटर मुडला गेल्यार इफ यू गो टवर्ड्स ईस्ट टवर्ड्स मुडबिद्री रोड किन्निगोळी 7 किलोमीटर पयस आसा. किन्निगोळीतावन 2 किलोमीटर आमी बेलमांडच्या रस्त्यार गेल्यार थंयसर किऱ्यां फिरगज आनी थंयसर SVD सेमिनरी आसा. SVD सेमिनरींत 11 तारखेर एप्रिलाच्या 11 तारखेर शनवारा दिसा सांजेर 4 वरां भितर भुरगीं येती जाल्यार 10वी PUCची ग्रॅज्युएशन कोणी हय देव आपण्यांत आसक्त आसली तुमकां थंयसर 12 तारखेर सगळो दीस शिबीर आसतलें. 12 तारखेर आयतारा 12th एप्रील आनी 13 तारखेर सकाळीं तुमकां पाटी वचोंक आसा. कितले अपूर्व नंगी मोगाच्यान सांगात आसा. भुरगीं विचारता परतून भुरग्यांची रेतेर घेताळा भुरग्यांची रेतेर तुमी जाणात मोगाच्यान भुरग्यांची रेतेर कितल्या तारखेर 17 आनी 18 तारखेर 17 आनी 18 तारखेर वय 17 शुक्रार सकाळीं 9 वरां आयल्या जालें. यू कम at 9 o'clock on 17th that is Friday of April and 18th you have Saturday by evening 4 o'clock retreat gets over. Only one night in the Wine Call Center. It is a wonderful experience. It's a blessing to be in the Wine Call Center and praise God, glorify God and become Jesus children, Jesus youth. सर्वेस्वर देव तुम्हा समेत तांचेर आशिर्वाद घालून दी. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. ये म्हज्या गरजान तुज्या पांयां पडटलो उपकार मेळटास तुका हांव वर्गां दितलो. ये म्हज्या गरजान तुज्या पांयां पडटलो उपकार मेळटास तुका हांव वर्गां दितलो. पदकांत हांव पडटाना जेजू म्हणून रडतलो. पदकांत हांव पडटाना जेजू म्हणून रडतलो. पातकी जिणी सांडून तुजो आदार मागतलो. कर्गां दितलो सोमिया कर्गां दितलो. सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. तुका स्वागत करतलो काळजान तुका घेतलो. तुका स्वागत करतलो काळजान तुका घेतलो. तूं म्हजो राय म्हाका जाय म्हणटलो आनी कर्गां दितलो सोमिया कर्गां दितलो. सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो. मोगाळ पुता सोवें हांव क्वार मोरी
आशीर्वाद दिव आमकां भगवान क्रिस्तुचे कृपेन ह्यो आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.